प्रशासकीय यंत्रणा विकास कामांच्या मागणीकडे दुर्लक्ष करत असल्याची खंत आमदार रवी नाईक यांनी व्यक्त केली। फोंड्यातील रस्ते दुरुस्त व्हावेत यासाठी आपण वारंवार मागणी करत असल्याचा दावा त्यांनी केला। आम्ही सेमा धाडले धाडले तेवूय करूना आनी रस्ते सामके जाल्ले आसा म्हणजे लोकांक सामके त्रास जाल्ले आसा। आनी कितले लोकांक टीबी जातली सांगून कितले लोकांक टीबी जावंक शकता आनी टीबी जावंक शकता ब्रोंकायटीस जावं भितर ते पल्मोस आमची वचपाक शकता म्हणजे अशे तरेन सांगले आसतना पासून हे करिना। आनी रस्ते फोडलेले आसा ते फोडून आनी फोडीत आसा आतां दोन वर्सां फोडीत आहा ते। दरम्यान पीडब्ल्यूडीचे मंजूर झालेल्या सर्व निविदांची चौकशी करण्याची मागणीही रवी नाईक यांनी केली। डेट खंयची दीस आहा अशी ना टायम ऑफ ओपनिंग ऑफ ऑनलायन टेंडर हय आसा डेट आसा ना म्हयनो आसा डेट ना खंयची डेट फेब्रुवारी हय म्हणजे तेन्ना जाय तेन्ना करपाचें जाय तेन्ना दिवपाचें सगळे हे आमचो पब्लीक आसा तो हे गव्हर्मेंटा कडेन खजिनो आसा तेका हो हे सोंपोवपाचें काम हे सगळें हें अशें जावपाक जायना हेजेर कडक इन्क्वायरी जावपाक जाय हेजेर खरें म्हणल्यार आनी इन्क्वायरी करपाक जाय। जे चीफ मिनिस्टर आसा जो होम मिनिस्टर आसा फायनान्स मिनिस्टर आसा तेणे इन्क्वायरी अर्जंटली करपाची गरज आसा नाजाल्यार पयशे अशेंच वतले कामच जावपाना। ताका लागून तेणी पीडब्ल्यूडी जे आसा तेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय। सीएम तरी बरो ना तर सीएमानी मशिनरी आसा ते मशिनरी बाकीची तेजे कडेन आसा फायनान्स मिनिस्टर लोक आसा फायनान्स सेक्रेटरी आसा चीफ सेक्रेटरी आसा होम सेक्रेटरी जो चीफ सेक्रेटरी आसा जावं बाकीचे हितून तेगेले पीडब्ल्यूडी सेक्रेटरी आसा तांकां सगळ्यांक सांगून ही इन्क्वायरी जावपाक जाय। हे अशें घडपाक जायना फाल्यां रायट ऑफ इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें सगळे डॉक्युमेंट मेळटले सगळे तरी घेवपाचे म्हणजे लोक केस फाल्यां फायल करतले अशें जाता। म्हणजे इन्क्वायरी केल्यार हें बंद करचें आनी काय म्हणचें म्हणणें की हें जाल्यार अशें जाता तें बंद कोटेशनाचें हें बंद करचें।